ट्रॅफिक सेंटिनल देव काय देंवचार. ट्रॅफिक सेंटिनल म्हटल्यार येरादारीचो राखणो वा येरादारीचो चौकीदार. गोंय पुलिशेन ह्या नांवान मोबायल ॲप सुरू केला. ते कोणूय आपल्या मोबायलाचेर डावनलोड करपाक शकता आनी येरादारीचे नेम मोडटल्यांचे फोटे काडून पुलिशेक धाडपाक शकता. पुलीस मागीर ताका तालावाची नोटीस धाडटात आनी हाका लागून येरादारीचे नेम मोडटल्यांचो आंकडो कितलेशेच पटींनी वाडला. पूण ताका लागून लोक चाळवला. फोंड्या, मडगांवां आनी शिरोड्या जाल्यार लोक रस्त्यार देंवला. फोंड्या नगरपालिकेन जाल्यार ही पद्दत रद्द करची म्हणून थाराव घेतलो. ताचेर पळोवया ही खाशेली कार्यावळ. ह्या मोबायल ॲपाक लागून आतां लोकच मोबायलाचेर फोटे मारतात आनी पुलिशेक धाडून दितात. पुलीस मागीर तांकां अशी नोटीस धाडटा. नोटीस आसता वाहनाच्या मालकाक. ती बी अमक्या अमक्या दिसा अमक्या अमक्या वेळार जो कोण वाहन चलयतालो ताचें नांव दिवचें आनी 100 रुपयांचो तालांव ताणें येवन भरचो. भरलो ना जाल्यार केस कोर्टात वतली आनी ख्यास्त आसतली 500 रुपया दंड आनी 3 म्हयन्यांची बंदखण. घे ताका लागून तालांव भरपाक लोकांची पडटा वचत थंय गर्दी. आनी आसता रस्त्याचेरूच चडशे दुचाकीवाले हेल्मेट घालून वतना दिसतात. कारण कोण केन्ना खंय रावन तुजो फोटो काडत सांगू नजो. कोणाक जाय भानगड. हाचेर हालींच पुलीस महाअधीक्षक मुक्तेश चंद्रान पत्रकार परिशद घेतली. हो विशय ताणें स्वता लावन धरला. ताच्या मतान फाटल्या एका वर्सांत येरादारी नेमांचो भंग करतल्यांचो आंकडो 48% वाडला. म्हटल्यार 7,75,000. गोंयची अर्दी लोकसंख्याच कशी. पैसे जोडल्यात ते कोट्यांनी. सुमार 9,19,00,000 रुपया. The fatal accident deaths in Goa have dropped by 20% as per the current figures available, and this is the lowest number of deaths in last 15 years. A series of steps initiated by Goa Police, District Police, Traffic Police and everybody together along with our traffic sentinels have contributed to this significant reduction in last 15 years. Prosecution of traffic offenders has increased by 48%. There are the other significant achievements which are mentioned in the booklet, this leaflet. That is what I have to say. पूण दुसरे वटेन लोक चाळवल्यात. मडगांवां तर कांय लोकांनी अभिनव पद्दतीन हाचो निशेध केलो. वर्गणीची बॉक्सां तयार केली आनी ते बाजारांत भोंवले. सरकाराक भीक लागल्या जाल्यार आमी पयशे एकठांय करून दितात पूण लोकांक सताय नाकात. पळयात ते कितें म्हणटात ते. तालांव जे येता पळय पोस्टाच्यान हेल्मेट घालना म्हणून लिपून मारतात. गव्हर्मेंटाक भीक लागिल्ली कितें आसा. गव्हर्मेंटाक पयशे नामना पळय लोकांक तालांव धाडटा. ताका लागून हांव तुका रिक्वेस्ट करता. आमी गव्हर्मेंटाक सगळं भीक मागपाक भोंवता. आमी आमी आयज सगळे मडगांवकार आनी सगळे आखेचे खारेबाना सगळे संपूर्ण मडगांवकार जमपाचें कारण जे सेंटिनल तालांव जे काही अनवॉन्टेड लोक जे लिपून तालांव मारतात. आमकां अशें दिसलां की गव्हर्मेंटाक सामकी भीक लागिल्ली कडेन आसा. हरशींच सगळे डिपार्टमेंट मायनींग म्हण नुस्तें म्हण सगळें काबार जाल्ले कडेन आसा. जालें तें जालांच. आनी आतां हें नवें कितें तरी तयार केलां. कितले 5-6 म्हयने जाले की लिपोन तालांव मारपाचे, फोटो काडपाचे आनी मोबायलाचेर हाचे कॅमेराचेर मारपाचे आनी लोकांक पोस्टांतल्यान तालांव धाडपाचे. हातूंतल्यान एकच निश्कर्श वयर सरता की
गव्हर्मेंटाक सामकी भीक लागिल्ली कडेन आसा. ताका लागून आमी ह्या ट्रॅफिक डिपार्टमेंटांनी गव्हर्मेंटाक भीक मागपाक पावल्यात. आमची मागणी इतलीच आसा, जर पुलीस डिपार्टमेंट एफिशियंट ना काय कितें, जे लोक चोरून तालांव मारतात, फोटो मारतात, तांकां तालांव धाडून दितात. पुलीस डिपार्टमेंट एफिशियंट ना. जर पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन लोक ना जाल्यार गव्हर्मेंटान नोकरी काडच्यान तांकां बारीक लोकांक नोकरीच्यान गव्हर्मेंटान भुरग्यांक नोकऱ्या लावचे. दुसरी गोश्ट, हे जे तालांव लिपून मारतात आमी सगळ्या लोकांनी तांकां आयडेंटिफाय केले कडेन आसा. आमी शिरोडे जाल्यार तो भशेन करपानात. आमी हे पळय जवळ जवळ 150 तालांव आमी लोकां कडल्यान घेतल्यात. 150 तालांव एकल्या 6-7 एक फॅमिली आसा, म्हापशेकार फॅमिली म्हणटा तिका, ताका 3 जाण भाव, 3 जाण भाव 4 तालांव 12 तालांव हे पळय लिस्ट. आमी कॉपी हाजी सगळे प्रेसाक, हांव म्हणटा सगळ्या प्रेसाक आमी कॉपी सबमीट करच्यो. आमी डीजीक पणजे लेटर केल्ले कडेन आसा, साबिका ट्राफिकाक लेटर केल्ले कडेन आसा, सावथ गोवा एसपीक लेटर केले, DYSPक लेटर केल्ले कडेन आसा. हांव एकच सांगपाक सोदता सगळ्या मडगांवकारांच्या वतीन, आमी सगळ्यांनी कोण कोण जे फोटो मारता पळय तांकां आयडेंटिफाय केल्ले कडेन आसा. आमी पयलीं सुवातेर हेजिटेशन करतात आनी गव्हर्मेंटाक इंटिमेशन दितात की हे फाल्यां ह्या 2 दीस भितर जे कोण फोटो मारतात तांकां बंद करपाक लावचें. कारण हे जे फोटो मारतात हे मडकाचे काही व्हडली इलिगल एक्टिविटी. गव्हर्मेंटाक कितें ह्या गव्हर्मेंटाक सगळें बरें दिसता, हे मडकाचे काही व्हडली इलिगल एक्टिविटी. धर्म सगळेच पाळटात, पाळचेच. होय धर्मच, पूण तो खाजगीत पाळचो. होय धर्मच, तोय घरा कडेन पाळचो. पूण हो भौशीक धर्म सगळ्या खातीर एकच, तो रस्त्यार पाळुया, रात दीस पाळुया. पुलीस महाअधीक्षक मुक्तेश चंद्र म्हणटा, आमी पैसे एकठांय करपा खातीर ही मोहीम हातात घेतिल्ली ना. वर्साक उणेच 300-350 लोक रस्त्यार अपघात जावन मारतात. पुलिसांनी हेल्मेट आणि हेर नेम पाळपाचेर नदर दवरत सावन हो आंकडो उणो जावपाक लागला. आमकां पडला लोकांचे जिवाचे, तांच्या पैशाचे न्हय. पूण तालावाचो धाक दाखयले बगर लोकय जाग्यार येनात. करतले कितें? Every year about 30 people die in Goa because of murders. But 330 people die because of road accidents. We are not crying for those 330 people. And this time 20% kitna, how many deaths are reduced? Traffic wale kahan? 73 something. 70 plus deaths have reduced. Those people could have died, but they are saved. उसकी कोई बात नहीं करना चाहता. Sentinel app which has been released, there have been 6,325 downloads so far, and 5,500 people have now joined as traffic sentinels, and so far they have reported 60,000 offences. And the rest of the process is there. Keeping in view of the difficulties for paying the challan, we have opened more counters and more computers are being given, and very soon when we have got e-challan system in place, all the 400 machines of e-challan will be able to receive the traffic fine also. One can find any police officer who has got a machine and pay the fine then and there. So that will also be possible. This problem of difficulty in payment we are resolving. To a large extent we have resolved. हाचेर सगळ्यात पयलीं बोळ पडलो तो फोंडे म्हालांतल्या शिरोड्या गांवांत. थंय एक मोबायलाचें दुकान चलोवपी CCTVचेर फोटे काडटा आनी पुलिशेक धाडटा म्हूण लोकांक दुबाव मारलो. ताका लागून शेकड्यांनी लोक ताच्या दुकाना मुखार जमले. इतल्यान जालें ना, ताचें दुकान आशिल्ल्या इमारतीच्या मालकाक ते मेळ्ळे आनी ताचो दुकानाचो कॉन्ट्रॅक्टच रद्द करपाक लायलो. पुलिशेन मागीर ह्या लोकांचेर केस घातली. त्या दुकानदाराने पत्रकार परिशद घेवन खुलासो केलो. He is not at all, we have verified, he is not at all a member of traffic sentinel scheme, and this is a completely this is a completely false allegation against him.
Why it has been done, by whom it has been done, this is for the police to investigate and find out. Today morning when we met the DGP and we met the DYSP as well as the other senior police officials, the police officials will be registering an FIR. नियर गोवा बाजार म्हणल्यार माझी शॉप आनी लोकां जे लोकेशन येयला तेणी सगळे सोदीत येयले की हांगसर फोटो कोणी काडला म्हणून तेणी सडनली म्हाजे कॅमेरा पयल्यार म्हाजे ब्लेम केलो लोक म्हाजेरूच ब्लेम करता की हांवें धाडलो म्हणून आनी हांव गोवा ट्रॅफिक पुलिसाचो सेंटिनल म्हणून तसले हांव इसमे काय जॉयन बी जालो ना जाल्यार म्हाजे मोबायल बीन IMEI नंबर ट्रेस करपा जाता चेक करपा जाता तितून हांव इनवॉल्ड ना पयलीं सडनली एक दोन जाण येयत रावले चालान तांकां सो तेंके फुटेज पळोवन तांकां ते म्हाजे ब्लेम करपा लागले सडनली कितें जालें एकदम एकूय बरोबर 2-3 दिसांनी सगळे लोकां चलान येयले मोस्टली कितें 200 बीन चलान आसतलें त्या लोकांनी मागीर ग्रूप केलो ग्रूप करून आनी डायरेक्ट म्हाजे शॉपार आयले ताचे फाटोफाट हे वारें फोंडे शारांत पावलें फोंडे नगरपालिका मंडळाचे बसकेंत हाचेर चर्चा जाली आनी मंडळान ह्या सेंटिनल एपा आड थारावच घेतलो फोंडेच्या शारांत हेल्मेट सक्तीचे करचे न्हय असो थाराव घेतलो आमची सिटी ल्हान आसल्या कारणान आमकां सिटी पुरतो तरी हें दिवचें अशें आमी मागतले की हेल्मेट आमकां तितले लोकांक हेल्मेट हें करचें न्हू ह्या दिसान आमी आयकूंक गेलां की प्रत्येक लोकांक की घरा कडेन तालांव येता पुलीस स्टेशनाच्यान लोक येवन तालांव घरा कडेन घरपोच करतात आनी हे तालांव खंयच्याच पुलीस अधिकाऱ्यान दिल्ले तालांव न्ही किंवा कोणेच ते पुलीस बाबा खंयचे कडेन पुलीस रावल्यात पुलिसांनी ते आयडेंटिफाय केल्ले अशें तालांव न्ही हे कोणी तरी तालांव जो स्कूटर घेवन वयता ते फाटल्यान मारलेले आसा आनी त्याच बरोबर अजून पर्यंत गव्हर्मेंटान खंयच्याच म्युनिसिपालिटी एरियेक की हेल्मेट सक्ती अशें म्हणून जाहीर करूना की नोटिफिकेशन धाडूना की नोटिफिकेशन येयल्लें की जनरल येयल्लें ते मदीं ड्रॉप जालें कोण पाळटा पाळिना अशें जालें तेन्ना गव्हर्मेंटान एक सिटीन जशें प्रत्येक गोष्टी सिटीन रिलॅक्सेशन दिल्लें आसा तशें हेल्मेट वेव करपाक हें सिटीन सुद्दां गव्हर्मेंटान रिलॅक्सेशन दिवपाक जाय आनी जर तालांव सुद्दां दिता पुलीस डिपार्टमेंट जर सद्या पुलीस ट्राफीक पुलीस जर तालांव दिता जाल्यार अवश्य दिवचे पूण ते लोकांक अवेअर करून दिवपाक जाय जेचे बद्दल कांय अवेअरनेस ना कांय ना म्हणजे लोक सिटीन जाता आसतना विदावट हेल्मेट येता कारण सिटीन बाजाराक येवपाक जाय म्हणून आनी बाजाराक येणाऱ्या मनशा कडेन हातीन 2 पिशव्यो आनी तशें हेल्मेट हें जर सगळें जर जालें जाल्यार ते लोकांक सोयीसर आसना त्या खातीर म्हाका दिसता की आमी नगरपालिकेनी आमी तेजो ठराव घेवन आमी गव्हर्मेंटाक धाडटले कितें म्हणून की जी अशी लोकांची सतावणूक जाल्या आनीक जे भायले लोक प्रायवेट लोक जे आपली कमाई करपा खातीर हें अवेरनेस न्ही हें स्वता पयशे जोडपा खातीर हें चलना थोड्या लोकांनी कामाक भुरगे दवरल्या अशें काम करपाक की फोटो मारून आपल्या कडेन दिवचे आनी तेणी स्वता एप घेतला आनी ते डावनलोड करता थोडे पुलिसी स्वता काडटात फोटो आनी तेंचे कोण फ्रेंड आहा तांकां एप घेतला आनी ते तेंच्या मार्फत धाडटा फोटो अशें आमकां तरी फोंड्यान खूब कडेन दिसना की पुलिसी तेजे फोटो मारता कोणाक तालांव दिना कोणाक थांबून अवेअर करना बाबा फोंड्यान तूं जो हेल्मेट घालून सांगितला पळय न्ही तुका हेल्मेटा खातीर तुका तालांव आसा हें सांगना फोंड्या पुलीस स्टेशना मुखार पुलीस रावता हेल्मेटाक विचारना सायड मिरर ना जाल्यार तांकां तालांव दिता पूण हें अवेरनेस कितें तरी जावपाक जाय कंपल्सरी पूण हें अवेरनेस जायना आसतना लोकांक अवेअर करना आसतना हें पळय कितें चलना हें योग्य न्ही फोंडेच्यान आमकां फोंड्या आमच्या म्युनिसिपल ज्युडिशच्यान लोकांच्यो खुबश्यो आमचे कडेन कंप्लेनी येयल्यो की फोंडेच्यान कोण तरी फोटो मारून विदावट हेल्मेट नो पार्किंग अशें तालांव तांकां घरपोच जाल्या म्हणून हांगा थोडे जे ट्राफीक सेलाचे जे हे आसा हवालदार किंवा कॉन्स्टेबल आसा ते स्वताक ते फोटो मारतात कोणाचे आनी ते तेंचे कोण फ्रेंड आहा तेंचे कडेन डिस्ट्रिब्यूट करतात धाडटात जेणी तेंचे कडेन एप घेतला तांकां धाडटात आनी तेंच्या मार्फत हे फोंड्यान लोकांक तालांव येयल्ले आसा थोडे प्रायवेट लोकांनी कितें केल्या की एम्प्लॉय करून दवरलेले आसा हे एप घेवन आनी ते भुरग्यांक म्हयन्याक 5,000 पेमेंट दिवन हे अशे फोटो घेतात आनी तांकां ते ट्राफीक सेलाक धाडटात आनी थंयच्यान ते तांकां येता तेन्ना सगळ्या लोकांची ह्यो कंप्लेनी आमचे कडेन येयले नंतर आमचें जें ज्युडिक्शन आसा फोंडा म्युनिसिपल एरिया हें सामकें ल्हान आसा आनी मॅक्झिमम लोक येतात ते फोंड्या बाजाराक येतात तेंचे कडेन हेल्मेट सांबाळटले काय तेंचें सामान सांबाळटले किंवा हेल्मेट दवरपाक खंय तांकां एक सेक्युअर अशी प्लेसी बी आसना तेन्ना कावन्सिलाक अशें आमकां दिसून येयलें की तें रेजोल्युशन घेवन आमी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक
डेप्टी कलेक्टराक आनी कलेक्टराक धाडचें आनी फोंडा ज्युडिशियन जे म्युनिसिपल एरिया आहा तितून तें मातशें काम करता त्या लोकांक रिलॅक्सेशन करून दिवचें म्हणून हेल्मेट वेरिंगाचें. ताचे फाटोफाट मडगांव बोवाळ जालो. ह्या लोकां मदीं काँग्रेसीचे समर्थक चड आशिल्ले. तांणी तांचो आमदार दिगंबर कामतीक आपोवन हाडलो. तोय तावान उलयलो. आपूण हो प्रश्न विधानसभेत काडटलो अशें म्हणून ताणें उतर दिलें. पैसे जाय आमकां सगळें आमकां यूथ असले भुरगे सगळे आमी गव्हर्मेंटाचो भीक मागपाक तयार आसात की गव्हर्मेंट भिकेक पडला गव्हर्मेंटाक पैसे जाय आमी सगळे डबे घेवन फाल्यांच्यान भीक मागा आसा काय रेडी ना तुमी मागीर हें कितें चल्लां. हे सेंटेनल स्किमीचे अंडर जे पळय कितें चल्लां ताका लागून देर इज ए ट्रिमेंडस एंगर अगेन्स्ट द गव्हर्मेंट अमॉंग द पीपल. आनी ताणें सांगलें त्या भशेन कोणा फॅमिलीक चार पयलीं म्हारगाय वाडल्या पयलीं लोकांची बजेटां क्रॅश जावपाक लागली. आतां तातूंत जर तांकां म्हयन्याक 500 रुपया 600 रुपया हे चलनां फारीक करपाक पडलीं. सेंटिनल स्कीम लिगल काय इल्लिगल हो विशय वेगळो तातूंत हांव वचना कारण अशें कोणी आसा दीस इज गिवींग एनकरेजमेंट टू दोज पीपल हू डोंट हॅव एनी अदर बिजनेस. ते काडटा आनी कोणी खंय रावता आनी फोटो काडटा. आतां म्हाका आतां हातूंत भितर एक फोटो पळयला हांवें फाटल्यांतल्यान काडला. समथींग अनहर्ड ऑफ आउटसोर्स केल्ल्या भशेन मागीर गव्हर्मेंट सगळें आउटसोर्स करता काय कितें. आनी थंय जर अशे पद्दतीन जर लोकांक हॅरेसमेंट जावपाक लागलो हो आनी दीस इज गिवींग म्हणजे प्रायवेट इंडिविज्युअल कॅन दे एक्झिक्यूट द फंक्शन ऑफ द गव्हर्मेंट हो पयलो प्रश्न. आनी दीस इज एक्चुअली कितें आमी म्हणटा पळय चोरून काडून केल्ल्या भशेन दीस इज गिवींग एनकरेजमेंट टू दॅट सॉर्ट ऑफ थिंग. तुम्ही करतले जाल्यार कायदेशीर करा ज्या पद्दतीन करपाक जाय त्या पद्दतीन करा. आनी अशें समज कितें आसता जाल्यार सिटी भितर एटलिस्ट आमचो डिमांड आसा की सिटी भितर तुमी एक्झॅम्प्ट करा. काल पयर हांव वाचतालो फोंडा म्युनिसिपालिटीनी ठराव घेतिल्लो आसा की फोंडा आमकां एक्झॅम्प्ट करचें कारण दीस इज डेली अशें चला 6 म्हयन्यांनी चलन येता. पयलीं म्हणजे 6 म्हयन्यांनी चलन धाडपाक जाता काय कितें हाजेर सुद्दां वी आर एक्झामिनींग. आनी असेंब्ली आतां आसा 2 दिसांची जाय पूण 2 दिसांची तरी असेंब्ली आसा. त्या वेळाचेर आमी आमचे काल पयर आमच्या CLP मिटिंगेक ह्या प्रश्नाचेर डिस्कशन जाल्लें आनी तातूंत म्हणिल्लें की आमी विधानसभेंत हाजेर आवाज उठोवपाक जाय म्हणून. कारण जो मनीस म्हारगायेन ऑलरेडी पयलीं ताजे कंबरडे मोडिल्ले आसा त्या मनशाक आतां स्कुटर म्हणटा ते कोण पयशेकार मनीस स्कुटर घेवन भोंवना. फाटल्याच सप्तकात काँग्रेस विधिमंडळ पक्षाची बसका जाल्ली. थंय ह्या प्रश्नाचेर चर्चा जाली आनी उपरांत काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकाराय हाचेर उलयलो. ताचे पयलींच फोंड्याचो आमदार रवी नायकानय हाचेर आवाज काडिल्लो. एक अंधाधुंदी वेव्हार सुरू केल्लो आसा ताका सेंटिनल स्कीम कितें तरी इंट्रोड्यूस केल्या तेणी. तितूंतल्यान कोणाक तरी कॅमेरा दिता खंय कॅमेरा बसयतात आनी त्या कॅमेराचे फोटो काडटात आनी ते पुलिसांक धाडटात. आनीक अचानक लोकांक नोटीसी येवपाक लागल्यात तालांव येवपाक लागल्यात. एक म्हणजे लोक जे सामके इनोसंट आसात ते वचून पे करपाक सोदतात जाल्यार पुलीस स्टेशनार सुद्दां तेजी अरेंजमेंट ना ते पयशे भरपाची. एक दुसरी म्हणजे कोणूय खंय कितेंय करता कोणा तरी कोणाच्या तकल्यान कितें येयलें कांय खबर ना तेजेर चर्चा जायना डिस्कशन जायना हेजे फॉलोआवट कितें जातलो. आयज लोक सगळे गोंयभर लोक चाळवलेले आसात आनी गोंयचो लोक बाय एंड लार्ज इज लॉ अबायडींग म्हणजे कायदो सांबाळपी लोक कायद्याक रेस्पेद दिवपी लोक. आनीक सडनली तेंच्या घरा कडेन आयज तालांव पावतात कोण तरी फोटो काडून जातात. पयर शिरोडा एक घटना घडली की सगळे लोक चाळवले आनी त्या दुकानाचेर गेला आनीक तेजे नंतर तेजेर केस जाली व्हडलो बोवाळ जालो. पूण एक लॉ एंड ऑर्डराचो प्रॉब्लम जावपा आशिल्लो तो मातसो उरलो. आतां मडगांवां भितरच लोक चाळवलेले आसात आनीक वसत थंय लोकांचो बोवाळ आसा. आनीक आमच्या पक्षा कडेन आमच्या आमदारां कडेन खुबशे लोक अप्रोच जातात की सरकारान कितें चलयलां तें अंधाधुंदी आनी हातूंत कांय सिस्टमूच ना. सो आनी थोडे दीस जर हें चालू उरलें जाल्यार लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम हो गोंयांक उग्रस्तलो वेगळे तरेन आनी हेजे पूर्ण चड जालां आनी हें फक्त पुलिसांनीच करचें जनरल पब्लिकाक अशें करपाक दिवची न्हू. तें मिसयूज जाता आनी मेजर तेंका आनी चड जाल्ल्या कारणान
अशें कितें म्हणटा कितें एवॉर्ड कितें वॉट एवर थिंग म्हणजे तें कितें तांकां पॉयंट दिवन तांकां मागीर तें बक्षीस दिवप आनी कितें करप हें कोणाक चोरां बिरांक मर्डर करता तांकां लावन दवरलें जाता पूण मोटरसायकलीचेर स्कुटर वयता तेजेर कितें जाय आनी इतलें हें करप बाकी कडेन लक्ष जावपाक जाय पूण हेजेर न्हू आनी सरकारान हो रेवन्यू सरकाराक कित्याक जाय इतलो रेवन्यू कित्याक घेवपाचें सगळें बेश्टे लोकांक त्रास घालून म्हणजे हेल्मेट बरें हेल्मेट घातला मोबायलाचेर स्कुटर ते मोबायल जाता मोबायल येयलो कॉल येयली ती सायडीक गाडी उबी करून ते स्कुटर वयल्यान उलयतात जाल्यार ती मोती ते म्हणजे कॉल वयता कॉलाक काय चड वेळ रिंग दिना म्हणजे कॉल इम्पॉर्टंट फोन आसता कोण हॉस्पिटलान आसता कोण आनी खंय आसता कितें एक्सिडेंट जालें ते कॉल येता म्हणून अशें वेळार एटेंड जावचेंच पडटा पूण हें चड जालें म्हणटकीच आतां सरकारान कितें केलें मायनिंगाचो रेवन्यू बंद केलो मायनिंगाचो तुका हजारांनी कोटी तो रेवन्यू बंद केलो रेंव जी काडटात तांकां रेंव काडपाक दिना तांकांय कालाव फायन दिता जावं दुसरे मागीर चिरे आहात तांकांय त्रास करता म्हणून इतलो सारको असलेचो रेवन्यू कित्याक जाय सरकार इतलो टॅक्स इतलो सरकार येवपाचो इतले मायनिंगाची रॉयल्टी येवपाची मायनिंगाची रॉयल्टी मायनिंग ट्रकांचे वाल्यांचे ते डिझलाचेर सेल वाडटा पार्ट्स सगळे सत्ता डायरेक्ट इंडायरेक्ट सरकार तो रेवन्यू सोडला आनी हो ही भिकाटपणाची कट्टी घेवन सरकार कित्याक वाटेर पुलिसांक दवरता फाटल्या सप्तकात पुलीस महाधीक्षक मुक्तेश चंदरान आपली वर्सुकी आंकडेवारी दिवपाक पत्रकारांक आपयल्ले तेन्ना पत्रकारांनी ताका वेगवेगळे प्रश्न विचारिल्ले आनी ताचेर तो सविस्तर उलयलो आयकात तो कितें म्हणटा तें See, there are some misguided people who blame sentinels. They don't blame themselves for violation. Leave aside whether there is a sentinel or whether there is a camera or the police officer. Did he commit an offence or not? I am asking this question. This is the most important question. Did he wear a helmet or not? If he is not wearing a helmet, if he is violating any other traffic law, why is he blaming usne report kiya? What if sentinel was not there and a police officer was chalaning? Will he be happy? You know, for joke sake, somebody complained कि फांसी की रस्सी ना चुभती है बहुत ज्यादा, नारियल की बनी हुई होती है, बहुत ज्यादा चुभती है, प्लीज समथिंग शुड बी डन अबाउट इट. वो ये भूल जाता है, व्हाई डिड यू कमिट अ मर्डर? सो दैट यू देयर इज नो नीड ऑफ हैंगिंग, देयर इज नो नीड ऑफ वरिंग फॉर दैट नॉट फांसी की रस्सी चुभती है. जब मर्डर नहीं करोगे तो फांसी की रस्सी चुभेगी भी नहीं. सो सेम अप्लाइज टू सेंटिनल ऑल्सो. प्लीज ट्राई टू अप्रिशिएट. Life is very important. Few minutes here and there do not matter at all. So if there is a truck going on, truck is like a monster. So you should in any case avoid it. I actually do that. कि पहले हाथी को जाने दो भाई, हम तो आराम से बाद में निकल जाएंगे, क्योंकि उसकी चपेट में आए तो बचोगे नहीं. So why are you trying to compete with a truck? Why can't we wait for few minutes for our own life? Forget whether the traffic fellow is correct or not. I am just asking you simple thing, that if there is a truck going on, even if it slightly swerves for some reason, you are going to get hurt. Don't worry for the challan, my dear. Worry for your life. So next time when you go there, don't do it for your life's sake, not for the traffic fellow. Don't blame me for that. This is my simple, pure, free advice to you. हे सगळे पळयत जाल्यार प्रश्न पडटात ते अशे, एकाच गुन्यांवा खातीर त्याच वेळार वेगवेगळे कडेन तालाव दिवप कितलें बरोबर? हातूंत सुदारणा करतले काय ना? तालाव भरपाक लायनी लागतात, वरांची वरां फकत 100 रुपया भरपाक काडचे पडटात, तेय जाग्यार घालतले काय ना? शारांनी हेल्मेटाची सक्ती करची काय ना? आमी हेल्मेट घालप ते पुलीस धरतले म्हणून काय म्हजो जीव वाटावचो म्हणून? आमी सगळ्यांनीच हेल्मेट घालचें काय फकत तकली आशिल्ल्यांनीच घालचें? आनी जे हेल्मेट घालनात तांकां तकलीच ना अशें समजूचें काय कितें? आनी ट्रॅफिक सेंटिनल मोहिमे कडेन आमी कोण म्हणून पळयतले? आमकां अपघातांतल्यान आनी मरणांतल्यान साल्वार करपी देव काय आमकां सतावपी देंवचार? ह्या प्रश्नाचे जापो आमी दिवपाक शकनात. तातूंतल्यो थोड्यो
पुलिसांक दिवच्यो पडटल्यो आनी थोड्यो आमी आमकांच विचारून सोदच्यो पडटल्यो. आमी फकत इतलेंच मागपाक शकतात, रस्त्या वेलो तुमचो प्रवास सुखाचो जावं, मोग आसूं न्ही.